हय आता इश्यू तो सायडीन दुसरो इश्यू चालला ना ते पळय ह्या हितून ते आमी सारखे उत्साहीत आहा, इतले आनंदीत आहा की आमकां खरोखर तुका सांगना आमी दिवाडकार भाव आनी आमच्या मतदारसंघाचे आमी कितले खूश आहा पळय ते खरोखरच आमी अभिनंदन करपाक येयल्या मुख्यमंत्र्याचे तितून आनी दुसरे आनी विचार नाका. दुसरे तूं विचारूंक सोदता तो कसलो प्रश्न म्हाका बायंगिणी माझो एकूच स्टेटमेंट आहा, तो स्टेटमेंट हांव केन्ना चेंज करचो ना. एकूच स्टेटमेंट आहा, बायंगिणी गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट हो जावचो ना हे मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेले आसा आणि परत हांव तेजेर तुमकां रिपीट करना. बरें कोण घेता जाल्यार तेणी घेवन दाखोवचें टेंडर, ते मागीर फुडें पळोवया, बट जावचो ना हो म्हाजो स्टँड आसतलो आणि लास्ट पर्यंत होच स्टँड आसतलो. कोण जर थंय गार्बेज गाडी घेवन येता ती पयलो उबो हांव आसतलो, पण हो गार्बेज ट्रीटमेंट थंय जावचो ना. कारण लोकवस्ती वाडलेली आसा, आयज 8,000 लोक थंय रावता, एड्युकेशन हब जाल्ले आसा, हॉस्पिटलां जाल्ली आसा, थंय मठ आसा, चर्च आसा, आमची आख्खी वर्ल्ड हेरिटेज सायट आसा. तेन्ना हो गार्बेज थंय ट्रीटमेंट प्लांट थंय येवचो ना बायंगिणी. हे म्हाजो स्टँड सारको क्लियर आसा. मुख्यमंत्र्या कडेन बसून आमी हांवें चर्चा केल्ली आसा. जाय जाल्यार परत एकदा तुमी म्हणटा जाल्यार परत एकदा करता, पण हांव 100% शुअर तो गार्बेज ट्रीटमेंट कितली टेंडरां काडू. म्हाकाय म्हाज्या नदरेन येयल्या की कोणी टेंडरां परत एकदा प्रोसिजर चालू केल्या. ह्यान पयलीं 3 जाण गेले, आतां चवथो येतलो तोय वयतलो, कारण आमी कशेंच एक्सेप्ट करपाक तयार ना. सो हो परत आनी आमी उलोवन काय उपेग ना. तो जाता तेन्ना पळोवया, पूण तो जावपाक हांव दिवचो ना जाल्यार जातलोच खंयचो, जावचोच ना. पण मुख्यमंत्री कॅन्सल कितलोय काडू, तो कोण टेंडर काडटा कितली काडू, आमकां कांयच फरक पडना. आमचे मतदारसंघाचे लोक सगळे एकूच स्टँड आमी घेतलेलो आसा की गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट येवचो ना. आणि आमकां सीएमान आश्वासन दिल्या थंय गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट येवचो ना. सो हांव कितें परत कितें मेळटलो सरकार आमचो जालो पळय. मिनिस्टर एक बरो नॉलेजेबल मिनिस्टर, फूल एक्सपिरियन्स आसलेलो मनीस, कितें गेलो जाल्यार आमची कामां तो सुरळीत जे मतदारसंघाचो कितें विकास आहा तो सगळो करता. पण हांवें ह्या विशया बद्दल पळय तो आपल्या हितून स्टँड घेवन आसा, हांव म्हाजो स्टँड घेना. आमी आतां कोणाक जर सांगतले जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन आमी वचून सांगचें पडलें. म्हाजो जो पळय कितें आसा मतदारसंघाचो जो पळय कितें इश्यू आहा, हांवें म्हाज्या मुख्यमंत्र्याक सांगलेलें आसा. मुख्यमंत्र्यान सांगला गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट आपूण तुका येवपाक दिना. सो दॅट्स ऑल. आनी तेजेर परत कितें आमी भाश्य करतले. पण मुख्यमंत्री कॅन्सल कितें करनाचे इतलें आश्वासन जर दिता जाल्यार. बाबा एकदां तो जाल्लो, आतां परत हांव नकळो तुमी आतां म्हणटा, पण थंय आतां 3 फावटी टेंडर काडलेले न्हू पयले, आतां 4थ्या फावटी काडटा, पण घेवपाक कोण तयार ना आनी फुडें घेवचोय ना. काय ना, हांव तुका सांगता न्हू, गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट येवचो ना आणि तेजेर आनी परत आमी भाशा करता. आनी दुसरें कितें विचार, आयच्या गोंया खुशयेच्या दिसाक आमकां ते बाकीचे विचार नाका. आयज आमच्या खुशयेचो दीस, खुशयेच्या दिसा आमी सेपरेट, पूण लास्ट टायम मिनिस्टरान म्हणलें आपूण तो बांदतलो आनी एमएलए आसचो ना, इनॉग्रेशन जाता म्हणलें. ते मागीर पळोवया, तेजेर हांव कांय भाश्य करना. कळ्ळें, ते मुख्यमंत्री पळयतलो.